म्हज्या मोगाळ भावांनो आनी भयणीनो, देवस्तुती वर्साचो निमाणो आयतार आज 34th संडे आनी ह्या निमाण्या आयताराचें शिखर म्हणल्यार बरी, क्लायमॅक्स म्हणल्यार बरी, क्रावन म्हणल्यार बरी, मुकुट म्हणल्यार बरी, व्हडलें फेस्त आमकां दिलां. क्रिस्त रायाचें फेस्त, क्रायस्ट द किंग. आनी हें फेस्त संप्रदाया प्रमाणे हर एका दियेसिजेंत व्हड दबाज्यान आनी अर्थबरीत रितीन आचरण करतात. आयच्या दिसा हर एका दियेसिजेंत म्हणल्यार बरी, कोडयाळच्या दियेसिजेंत एपिफानी फेस्ता दिसा जानेवारींत करतात आप परगडणेच्या. अदरवायज संवसाराच्या सगळ्या दियेसिजेनी गवळी बाप ताच्या भावार्थ्यांक खाण घेवन युकरिस्तीक पुरशांव करता. ही एक संप्रदाय. थोड्या वर्सां हांवें तुमकां सांगलां दिसता, हांव मॉल्टा आसलो आनी मॉल्टांत इतलो संभ्रम की हर एका गल्ल्या गल्ल्यांनी बिदी बिदींनी एक पुरशांव येता, एक बँड, एक टॅबलो आनी एका सामान्य जाग्यार कन्वर्ज जातात, मिटींग पॉयंट. आनी थंयसर पळयचे दबाजो, पुरशांव, शर्मांव, बीग सेलेब्रेशन. आमच्या गांवांत ही आसा. आज दनपारां मिलार टावन माउंट रोजरीक पुरशांव आसा. ह्या पुरशांवा फाटल्यान 4 कारणां आसात. हाका इल्लें बॅकग्रावंड ही आसा तें तुमकां पयलें सांगता. पयलें कारण जावन आसा उक्त्यान भावार्थ पासारचें. दिस इज प्रोक्लेमेशन ऑफ आवर फेथ इन पब्लीक, डेमॉन्स्ट्रेशन ऑफ आवर फेथ इन पब्लीक. पयल्यान आमी इगर्जे भितर मागणें करी जाय, पूण अप्रूप इगर्जे भायर वचून दुसऱ्या धर्माचे फेस्ता वेळार करता पळय, टू सेलेब्रेट आवर फेथ. दॅट्स वाय वी गो आउट ऑफ द चर्च. देखून आज तुमी वचा जाय. दुसरें, आमची युनिटी आनी सॉलिडॅरिटी दाखोवच्या खातीर केदाळे आमकां म्हणटात न्ही, हे एकामेकाचे पांय वणूच आसात कुर्लेच्या संस्कृती बरी. वी मस्ट शो आवर युनिटी. दाखयल्यार मात भावना तशी जी हेज टू एक्सप्रेस अ युनिटी अँड सॉलिडॅरिटी. तिसरें जावन आसा क्रिस्त रायाक आज आमी परत समर्पण करचें. थोडे कडेन राय पाठ बांदचें म्हण आसा. तुमी जाणात आज पुरशांव केर जाता आसतना शर्मांव जाल्ले उपरांत बिसायब एक समर्पणाचे मागणें शिकयता. दिस इज द रिकॉन्सक्रेशन. आमच्या पवित्र स्नाना वेळा आमी कॉन्सक्रेट केल्लें आमकां. दिस इज द रिकॉन्सक्रेशन. आनी चवथें बारी इंट्रस्टींग आसा, आयका. आमच्या सगळ्या गांवाचेर जेजू पवित्र कुमगार वतना म्हणटा हांव, ह्या आमच्या सगळ्या गांवाचेर हिंदू जावं, मुस्लीम जावं, क्रिस्तांव जावं, बुद्धिस्ट जावं, सीख जावं, सगळ्यांचेर तुजें बेसांव घाल देवा. ह्या गांवांत आमकां शांती जाय, समाधान जाय. सर्वे जन सुखिनो भवन्तु, वसुदैव कुटुंबकम हो अर्थ जावन आसा. ही 4 कारणां दिली. आनी इनफॅक्ट ह्या फेस्ताक आज 100 वर्सां भरतात, 100 years. एक्चुअली हो ही जुबलेवास ह्या फेस्ताचोय. हाचें पाठ तळ तुमकां सांगता. 1925 इसवी. ताच्या पयलें फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, पयलें महाझूज जाल्लें 1918. आनी ह्या वेळार लोकांचो भावार्थ दंडळ्ळलो, लोक घायल्लो, निराश्रीत जाल्लो, देदेस्प्रार जाल्लो. एथेइजम राज करतलें, नास्तीक जातात, देव पयस गेल्लो. विलासी जीवन, हेडोनिजम, खा पिये आनी गम्मत मार. सर्वाधिकारी डिक्टेटर्स उब जाल्ले आनी हर एकलो डिक्टेटर हिंसा प्रमोट करतलो, लगाड काडटलो. दुसऱ्या महाझुजाक तयारी जातली. हें पयलें जाल्लें मात. पवित्र सभेचेर अनवर आयिल्लीं, चॅलेंजीस आयिल्ले. राजांव बोळ जाल्लें, भावार्थ अस्कत जाल्लो. पाद्रेबांक, बिसायबांक, पापसाहेबांक सवाल करतले. आनी तो व्हडसो पापसाहेब आसलो पियूस 11वो 1925. देखून म्हळ्यार आज सेंटिनरी टुडे 2025. आज ताणें बरवशाचें एक परिपत्र दिलें. त्या परिपत्राचें नांव आसा क्वास प्रिमास, म्हणजे इन द फर्स्ट. आनी पापसाहेब सांगता संवसारी राय येतात आनी वेतात, संवसारी राय झूज करतात आनी वेतात, पूण झुजा वरवीं आमकां समाधान मेळना. देखून पापसाहेब सांगता आसा तो एकलोच राय, तो क्रिस्त राय, तो शांतीचो कुंवर. ताची तत्वां आसात सताची, नितीची आनी मोक्षाची. आनी तशेंच घडलें मोगाच्यानो. राय आयले, राय गेले. चरित्रेच्या पानांनी, बुकांनी मात ते उरले. पूण हो एक क्रिस्त राय लाखो लोकांच्या काळजांत उरलो. लाखो लोक ताचो पाटलाव करून गेलो.
तर ह्या रायात कितें म्हणी विशेष आसूंक जाय. देर मस्ट बी समथींग स्पेशल इन दीस किंग. इज अ डिफरंट किंग अँड देर इज अ डिफरन्स. देखून ताका पिलातान विचारलें, तूं एक राय? आनी जेजून कितें म्हळें, तूं हें चिंतचें बरी न्ही, म्हजें राज ह्या संवसाराचें न्ही, तर जेजूचें राज्य खंयचें? वॉट इज द स्पेशालिटी? ह्या रायाक फरक कितलो गी म्हळ्यार जेजू रायाक रावळेर ना. ताचो जल्म जाल्लो खावणेंत, ताका मातयेक पायलो एका भाड्याच्या फोंडांत. ह्या रायाच्या माथ्यार भांगराचो मुकूट ना, कांट्याचो मुकूट आसा. ह्या रायाक रायाळ दगलो ना, बोटाक मुदी ना, पांयाक मोचे ना. ताका मान दांपूंक एक शेलो मात्र आसा. ताच्या लागीं घोडे नात, तो आयलो गाडवार. ताच्या लागीं आर्मी ना, फौज ना, ताची आर्मी 12 जाणां पोस्तल मात. ताच्या लागीं कानून आनी कोर्ट ना, ताचे कानून आनी कोर्ट आसा मोग, सेवा, नीत आनी बोगसाणें. आनी देखून नकलांकन घाल्लो बोर्ड आहा पळया पिलातान, INRI. तुमकां दिसता थंय INRI दिसता? जेजू नजरेन जुदेवाचो राय, येसू नॅझरेनूस रेक्स युदेयोरूम. नकलांकन घाल्लो बोर्ड तो सच जालो. आनी ह्या रायात कितेंय विशेष आसा म्हळें तुमकां ल्हान घडीच सांगता. आनी ताच्या उपरांत कितें विशेष ती म्हण सांगता. अमेरिकेचो अध्यक्ष अब्राहम लिंकन नावार्थीक अध्यक्ष, मानवीय मौल्यांनी बरोलो अध्यक्ष, लोकांच्या हक्कां खातीर झुजलो. आनी विशेष तरान ब्लॅक्स म्हणटा आमी, निग्रोज म्हणटा, काळ्या कातीच्या लोकांच्या हक्कां खातीर झुजलो, तांकां स्वतंत्र मेळच्याक झुजलो. आनी एक फावटी एप्रील 14, 1865 फोर्ड थिएटरान तो एक नाटक पळयत आसतना दुस्मानांनी ताका गुळो घालो आनी लगाड काडलो ह्या बऱ्या मनशाक. आनी ताची निर्जीव कूड पब्लीक दर्शना खातीर, अंतीम दर्शना खातीर क्लिवलँडाच्या ओहायो म्हणल्या लागीं दवरली. लांब लायन आसली पळोवंक. आनी एक काळ्या कातीची बायल मनीस, म्हणजे ब्लॅक म्हणटा हांव, तिच्या धाकट्या भुरग्याक घेवन त्या लायनीर उबे रावली. आनी मुखार येता येता तिची सर्ती येता आसतना ह्या आवयन त्या भुरग्याक धरलो आनी उकाल म्हळें, सन, हॅव अ लॉंग लॉंग लूक एट दॅट मॅन. ही डायड फॉर यू अँड फॉर मी. पुता, ह्या मनशाचेर एक लांब नदर घाल, तो तुज्या आनी म्हज्या खातीर मेलो. आनी आज हांव तुमकां सांगता, माय डियर ब्रदर्स अँड सिस्टर्स, हॅव अ लॉंग लॉंग लूक एट दॅट मॅन, क्रुसिफायड मॅन. ही डायड फॉर यू अँड फॉर मी. ही डायड फॉर द एंटायर मॅनकायंड, the sinful mankind. That is the speciality of that king. He died for us. आमच्या पासून तो मेलो. आनी ताका मौन आसलें जाल्यार ताची स्पेशालिटी सांगता. ताका कुर्सा वेलो सकला देवन ताका सुटका मेळयत आसलें. तो देंवोन येवंक ना. तो थंयच रावलो, वळवळ्ळो, तुज्या आनी म्हज्या खातीर मेलो. He did not escape. Rather he embraced the cross and embraced everyone who came to him. आनी तो आनीकय तें राखून रावला. ते सकल पळय नकलां करतात, तें पुणी परिवर्तन जातीत गे म्हणल्यार ही राद्यान. तुमकां आयच्या पयल्या वाचपाक आपोवन व्हरता. आयच्या पयल्या वाचपांत दावीद रायाक क्रिस्त रायाची सावळी कशें दिलां, एक आरसो कशें, एक टायप कशें दिलां. म्हणजे दावीद रायाक जेजू राया बरें जावंक जायना, इट्स ओन्ली ए शॅडो म्हणल्यार बरी. दावीद रायान 12 कुळयेक सांगात हाडलें. दावीद राया पयल्या आसलो राय कोण गी म्हळ्यार साऊल. आनी साऊल देवाक अविधय जालो आनी साऊल ताच्या राजवटकी ताणें होगडायली. आनी गुप्ती सामुएलीन दावीद रायाक तेल आयलें आनी राय केलो. तो सतान आनी नितीन दावीद रायान राजवटकी चलयली. नावार्थीक जालो, ताचें किंगडम आयडियल किंगडम जालें. आनी आयच्या फेस्ताक दाविदाक एक सावळी तशें दिलां. कशें दाविदान 12 कुळयो सांगत हाडले की जेजू रायान सगळ्या मनशाक सांगत हाडलें. कशें दावीद राय 40 वर्सां तो सिंहासनार बसलो की जेजू राय सासणाक राजवटकी चलयता. तशेंच जेजू राय सगळ्यांक सांगत हाडचो बरो गवळी जावन आसा. आयच्या दुसऱ्या वाचपाक तुमकां आपोवन व्हरता. एक अपुर्बायेचें वाचप. ते जेजूची आयडेंटिटी सांगल्या आनी आमची आयडेंटिटी सांगल्या. जेजूची आयडेंटिटी आसा, ही इज द विजिबल फेस ऑफ द इनविजिबल गॉड. तो ना दिसत्या देव आसा, तो दिसते मुखामळ, पवित्र सभेचे मस्तक. आनी भावा भयणीनो, आज आमकां हांगा आसलेल्या सगळ्यांक एक गुड न्यूज आसा. बरी खबर खंयची म्हळ्यार एक एकच सांगता. देवान आमकां ताच्या कुटुंबाचे सांदे केल्यात. वी आर मेंबर्स ऑफ हीज फॅमिली, नॉट स्लेव्स.
देवान ताच्या भुरग्यांची अस्मिताय दिल्या, आयडेंटिटी. आमकां पातकाच्या काळोखांतावन क्रिस्ताच्या उजवाडाक हाडल्यात. जेजूक आमकां बरो गवळी जावन दिला. पवित्र येवकरिस्त आमच्या जिविताचें केंद्र जावन दिलां. आनी देवाच्या भुरग्यांची अस्मिताय खंयच्यान आसा की म्हळ्यार हांव केदाळे सांगता. इंग्लीश लेटर 3B, द बूक, द ब्रेड अँड द ब्रदरहूड. द बूक म्हळ्यार बायबल, द ब्रेड म्हळ्यार युकरिस्ट, द ब्रदरहूड म्हळ्यार भाऊ बांदवपण. वांजेलाच्या वाचपाक वेच्या पयलें तुमकां एक घडी सांगता आनी संपयता. 1920 इसवी ती मॅक्सिकोंत, हांवें आतां वडोळ सांगलें पळय, पयलें झूज जाल्लें आनी नास्तिकता आनी हेडोनिजम, विलासी जिवन आसलें. मॅक्सिकोच्या पवित्र सभेन जायते कश्ट आयले. क्रिस्तांव घरा भितर दारां धांपून बियान बसले. टिप्पू सुलतान आमच्या गांवांक आयल्या वेळार आमी कशें, आमी म्हणनातले हांव, आमचे मालगाडे बियान आसले पूण थोडे धैर्यानी आसले. आनी ते वेळार टोटॅलिटेरियन रेजीम, एथेइजम आनी सेक्युलरिजम आसलें आनी देर वॉज पर्सिक्युशन फ्रॉम द गव्हर्मेंट. आनी ह्या वेळार थोडे क्रिस्तांव सांगाता मेळ्ळे धैर्यादीक एका मनाचे. आनी तांकां ताणें एक नांव दिलें क्रिस्तेरोस. क्रिस्तेरोस म्हणजे क्रिस्ताचे. आनी तांच्या लागीं एक स्लोगन आसलें, विवा क्रिस्तो रे, म्हणजे लांब जियो क्रिस्त राय, लॉंग लिव्ह क्रायस्ट द किंग. ह्या पंगडाचो लिडर कोण गे म्हळ्यार एकलो जेजुवीत पाद्र्याक, ताचें नांव मिग्वेल प्रो. सादारण बाप आल्विनस एक नवो नाटक आयला आतां, चिरी 30 नाणयाची म्हूण. आनी त्या नाटकांत एकलो धाकटो पाद्र्याबा, तो धाकट्या पाद्र्याबाच्या धैर्य ह्या पाद्र्याबाच्या 13 बरीस. फादर मिग्वेल प्रो कितें करतलो गे म्हळ्यार मॅकॅनिकाचो वेस घालना, व्यापारिस्ताचो वेस घालना, पेपरवाल्याचो वेस घालना, घरांनी वचून मीस पेटयतलो, साक्रामेंत वांटतलो, देवाच्या उतराचो विवर दितलो, बियेल्यांक धैर्यान भरतलो. एक दीस तो शिपायांच्या हातान सांपडलो, ताका धरलो आनी ताची शिक्षा, मरणाची शिक्षा घोशीत जाली आयच्याच तारीखेर नोव्हेंबर 23, 1927. ताच्या मरणाच्या शिक्षेक सक्कड रेडी जालें. तांचो अध्यक्ष मेक्सिकोचो प्लुतार्को कार्लेस हे नाटक पळोवंक तयार जालो. सक्कड मिडियाच्या हांगा पयलें खंडी जावन हो पाद्र्या आज माफ मागता, आज बोगसाणें मागता, काकुळत मागता. आनी फादर मिग्वेल प्रो म्हणालो, म्हज्या दोळ्यांक बांदचें नाका, डोंट ब्लायंड फोल्ड मी, म्हजे दोळे उक्ते आसूंक जाय. आनी ताणें हात विस्तारले, जेजून विस्तारले बरी. आनी तो म्हणालो, विवा क्रिस्तो रे, लांब जियो क्रिस्त राय म्हूण. ताचेर गुळयांचो पावस वतलो आनी ताका लगाड काडलो. ते गुळो गेलो सोजेर सयत म्हणटात, ह्या मनशाक धैर्य खंय जावन आयलें, ह्या मनशाक धैर्य खंय जावन आयलें म्हळ्यार त्याच कुर्सातावन. आनी मोगाचें न्हू, आयच्या वांजेलाक तुमकां आपण व्हरता. 2 तरांचो लोक आहा थंयसर. सकला थंयसर नकलागरचो लोक आसा, तमाशेगरचे सोजेर आसात, कुणीगार आसात, थंय आवाज आसा. थंयसर बरवसो ना, निरासपण आसा, व्यंग्य आसा. पूण आमकां वांजेल सांगता, थंय जावन तुमी तुमची दिश्ट जेजू क्रिस्त थंय व्हरा. थंय तुमकां मोग राखोवन आसा. त्या कुर्सार सोलवणीना जैत आसा, थंय बरवसो आसा, थंय बोगसाणें आसा, ताचेर दिश्ट गेला. आनी त्या एका सोराक कळ्ळें न्ही, त्या राय थंय कितें स्पेशालिटी म्हळ्यार तो न्हीद करतना शिक्षा दिना. आनी तो म्हणलो, सोम्या तूं तुज्या राजांत रिगतना म्हजोय उडास कर. आनी जेजून कितें म्हणें, आजच तूं म्हज्या सांगाता आसाय. तो सोर कितलो बुदवंत पळया. ताचें पयिल्लें मागणें, निमाणें मागणें, एकच मागणें, आनी त्याच मागण्यान ताणें सगळो सर्गत सोरलो. फुलटन शीत म्हणटा, सगळो सर्गत ताणें सोरलो. म्हणजे जेजू क्रिस्त न्हीद करतना तो राखोन रावता पातक्यांक, तो कोणाकी शिक्षा दिना. बाबा भयणीनो, निमाणें सांगता, मॅक्सिकोच्या पवित्र सभेन जाल्ल्या बरी आज भारताच्या पवित्र सभेन ती पंथ आव्हान आसात. पयले आमच्या पवित्र जाग्यांचेर तांणी आक्रमण केलें. मिलारी गर्जीचेर धाड घाली, थंयसर क्लॉयस्टर्ड एडोरेशन मॉनेस्ट्रीचेर धाड घाली, थंयसर आमच्या कुर्सांचेर हल्लो केलो. ताच्या उपरांत आमच्या धार्मीक मुखेल्यांचेर हल्लो केलो. आमच्या हक्कांचेर हल्लो जाते आसा, आमचे मायनॉरिटीचेर हल्लो जाते आसात. आमी क्रिस्तांव म्हणल्या खातीर आमकां आज द्वेश येतात. पूण उडास दवरया, देवान आमकां बियांव करचो आत्मो दिवना. देवान आमकां धैर्यादीक आत्मो दिला. आमच्या क्रिस्मा वेळार सोजेर जावन क्रिस्ताचे वावरूंक धैर्यादीक आत्मो दिला. देखून फादर मिग्वेलान सांगले बरी, आमी सक्कड सांगया, विवा क्रिस्तो रे, लांब जियो क्रिस्त राय. तुमी सांगतात की म्हजे वट्टू
विवा क्रिस्तो रे म्हणजे लांब जियो क्रिस्त. जेजू तूं म्हजो राय, जेजू तूं म्हाका जाय, मागता तुजी ससाय बापा सरशीन म्हाका पावय.